आता पेंट एक आमी आदी आमची मलगडी आणि आम्ही ल्हान आसतना चलोनूच वेचां आहले हांगा जावन 1-2 किलोमीटर 3 किलोमीटर जाल्यार आमी चलोनूच वचून येवचें आहलें. खंय इगर्जेक जावं दी, मिसाक जावं दी, आनी खंय वचचें जाल्यार इस्काला जावं दी, आमी चलोनूच वेचचें आहलें, चलोन येवचें आहलें. आमची मलगडी चलतली. त्या जाल्यार आमी ल्हान आसतना गाडयो नासल्यो. आमकांच आतां 50 वर्सां जालीं. तशें म्हणटना आदीं संवसारांत मनीस कशीं आहलीं जावंक पुरो, कितले कश्टांत आशिल्लीं जावंक पुरो, आमी एक घडी चिंतीचे. आमकां त्या वेळार खंयचेय पंप नासले, मिक्सी नासले, करंटच नासले म्हणटना खंयचोय वेवस्था नासली. आमी सगळें काम आमी व्हांवोन हाडिचें आहलें आनी उदक ओडून हाडिचें आसलें, आळेन हातांत वांटिचें आसलें आनी सगळें काम आमी मस्त कश्टांनी आनी आमच्या वावणटीन करतले हांव. म्हळ्यार संतोशांत करतले हांव, खुशेंत करतले हांव, जाल्यार तितली आमकां एक्सरसायज मेळटलें कामांत जावन. आतां काल जालां म्हळ्यार सगळें काम मिशिनां करतात करंट आशिल्ले वरवीं. अशें आसतना आमकां मस्त दैहीक काम उणें जालां, एक्सरसायज मेळना. त्या खातीर आतां इल्लें योगा, ध्यान, प्राणायाम, एक्सरसायज, वॉकिंग आनी पुरो करीचें म्हणचें तितलेंच. आदीं जाल्यार गरज नासली मनशांक एक्सरसायज सकट. हें आमी मतीन दवरिचें. दुसरें जालें म्हळ्यार आदीं जेवल्लें पुरो जिरतलें आनी जेवंकय जाय तितलें नासलें मनशांक. आतां जेवंक भरपूर आसा, जाय तितलें काम करनासतना जेवल्लें जिरना. जिरनासल्यार परतून आमी जेवता. त्या खातीर आमी जेवल्लें जिरच्या खातीर जाता तितलें उणें जेवचें आनी काम उणें करतलें आनी मस्त उणें जेवचें. काम इल्लें चड आहल्यार इल्लें चड जेवचें. तांच्या कामाक पुरतें तांणी जेवचें आनी तांच्या कामाक पुरतें तांणी एक्सरसायज करून तांणी जेवल्लें जिरयचें आनी तांच्या कामाक पुरतें तांणी एक्सरसायज करीचें. त्या खातीर आमी चिंतीचें पडटा. आनी एक विशय म्हळ्यार आमची घरां बांदतना आदीं आतां चड सुणी सकट घरा भितर पशिनासलीं आनी कालें घरा भितर मस्त वस्तू नासल्यो. आदीं लेकाच्यो वस्तू आसतल्यो. अशें आसतना आनी काकूस सकट घरा भितर आसनासलें. उदक आनी सकट घरा भितर नळ आसनासले आनी मरी आनी सकट नासली, वॉश बेसीन आनी सकट नासलें घरा भितर. आतां सगळें घरा भितरूच वेवस्था आशिल्ल्यान थोडीं पोरणी घरां नितळ नासतना आनी मनशाची भलायकी मस्त पाड जाता. सगळें दीस एका घरांत रावता म्हणटाना एकल्यान. आतां वर्साक आटल्यान एकाच घरांत रावता म्हणटाना त्या घरांत आहल्यांची भलायकी पाड जाता. आतां वर्साक एक घर बदलूंचें जाल्यार तांकां तितलें कळना. भाड्याच्या घरांत सकट रावन बदलूंचें जाल्यार तितलें तांकां फरक पडना. आमी 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां एकाच बेड्डार न्हिदल्या जाल्यार, एकच जागो वापरलो जाल्यार आनी तें नितळ नासल्यार आनी घरांत पेशंटांनी सकट आसल्यार आनी तें घर आणकी वखदांचें घाण आनी काकुसांचें घाण अशें आसतना आशिल्ल्या लोकांचें घरच्यांचें सगळें भलायकी बिगडटा. त्या खातीर जाता तितलीं घरां नितळ दवरच्या खातीर आनी काकूस सकट खंयच्या कडेन बांदल्यार नितळ उरतात आनी खंयच्या पंथांतलें वारें खंयची मारून भायर वता. त्या खातीर घराचें दिक्कू पळोवन घर बांदतात. आतां आदीं घर बांदतले आचार्य म्हणटले तांकां, कामार, तेच घरां बांदतले आनी ते आमकां घर बांदून दितले. आमकां कालय घरांच्या विशयांत वास्तू जावं दी खंयचेंय पळय म्हणून नासलें. ते तेच पळयतले, आमकां ते सांगतले अशें अशें करी म्हणून आनी तांकां रुखाचें पाकें जाल्ल्यान, नळ्यांचें पाकें जाल्ल्यान तांकां पाक्याचें आयाम उरलें हेजेर तशें ते जाय जाल्ले प्रकार दिक्कू प्रकार घर बांदून आमकां दितले. आमी त्या विशयांत आमी चिंतूंक वचनासले. तेय आमकां त्या विशयांत सांगनासले आनी कशीं घरां जायचीं ते आमकां बांदून दितले. आतां जालें जाल्यार म्हळ्यार सकडांनी घर बांदतात, सकट जातीचें काम करतात घरांत घर बांदचें तांणी तांकां जाय जाल्लें बरें बांदून काडून येवचें. त्या खातीर आतां इल्लें घरांच्या विशयांत चिंतून घराक कालें पुरो आमी ऍड करीचें. घर नितळ उरचें जाल्यार ताका खंयचो सिस्टम आमी कोणाक गोत्ता जाल्यार आमी विचारचें.
तें आमी समजून घर बांदिल्ल्यार आमकां बरें म्हणून म्हजी एक सलाह. आनी जालें म्हळ्यार आमच्या समर्थी विशयांत आनी क्रिस्तांव धर्मा विशयांत हांवें सांगचें जाल्यार आमी वो सकट विशय हाका ॲड करीचे म्हळ्यार सेर्सीचे. हें सोडून आमी येद्दोळ आमी कालें आमचें संप्रदायीक कालें आमचें मागणें कालें आसा तें सोडचें न्ही. तें धरून ह्यो इल्ल्यो विशय आमी ताका सेरसिल्यार आमची भलायकी मुखल्या दिसांनी बरी उरतली आनी आमची कुटुंबां बरी जातली म्हणलो म्हजो एक उद्देश. आनी सगळ्यांनी जाता तितलें आतांत हें करना जाल्यार आतां येद्दोळचो मस्त टायम गेलो. आतांत इतलीं मनशां पिडेस्त जाल्यांत आनी भलायकी सकट बरी ना मनशांची. आतां हांवें म्हज्या 50 वर्सांच्या जिवितांत हांवें हें सोदून काडलां एक्सरसायज करून आनी बरें जेवण जेवन आनी बरें टायमार दाकतेरा सरशीन वचून आमची सकट भलायकी बरी काणगी येता म्हणून हांवें सोदून काडलां. बरें घर बांदून सगळें केल्यार आमची भलायकी बरी काणगी येता. म्हाका साद आहलें इतलें हांवें सोदून काडलां. तें तुमी सोदून काडया तुमची भलायकी कशी बरी जाता म्हणून. तुमी जाता तितलें एक्सरसायज तुमच्या जिवाक दिया आनी जाता तितलें उणें जेवया. अशें करून आमची भलायकी बरी काणगेची. आमी आतां भलायकी आमकां आतां देवाचें काम कितलें म्हळ्यार देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडटना आमकां बरे हातपाय दिवन धाडले, बरें मांडो आनी सगळें सोमान दिवन धाडलें जाल्यार देवाचें काम जालें. देवान आमकां ह्या संवसाराक बरें कर नितळ आनी करेक्ट कर धाडलां देवान आमकां. आनी आमी हालीं आमी पिड्यांत पडल्या जाल्यात ताच्या मागीर ती आमचीच सूख जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी आतां बायकार फास्ट वचोन पडल्या जाल्यार तें बायक वयलें आमचीच सूख आनी सर्तीक जेवण जेवन आमची भलायकी पोट पाड कर आमची भलायकी बिगडली जाल्यार ती आमचीच सूख. आमी जाय तितलें काम करून एक्सरसायज करनासतना आमची भलायकी बिगडल्या जाल्यार ती आमचीच सूख. आनी थोडीं सांगतात हांव सगळें पाळटा, हांव सोरोय पियेना आनी एक्सरसायज करता, पुरो करता जाल्यार म्हाका शुगर आयले म्हणटले आसात. तांचे विशय म्हळ्यार तांकां टेंशन मस्त आसतलें तकलेक. तें टेंशन कर गेली आमचीच सूख. आमकां कितलें गरज आसा, आमकां कितलें शिकोवंक साद आसा, कितलें काम करूंक साद आसा तितल्यांच आमी जबाबदारी काणयेचे. आमच्या लेखावरती जबाबदारी आमी काणयेले कडले आमकां टेंशन सुरू जाता. टेंशनांत मस्त पिडा येता. त्या खातीर जाता तितलें समाधानान जिवंक ध्यान करचें म्हणजे ताकाच ध्यान प्राणायामा हें पुरो आसचें आमचें टेंशन उणें कर काणयोंक. आमचें टेंशन उणें कर काणयल्यार आमकां शुगर येना आनी तें शुगर येनातल्यार आमकां मस्त पिडा उण्यो जातात. त्या खातीर त्या विशयांत आमी चिंतूंक प्रयत्न करचे. आनी हांव क्रिस्तांव विरोधी बिलकूल न्ही. हांवें सांगचें कालें म्हळ्यार सकट आमी क्रिस्तांव धर्मांत आसून बरें करून आमी सगळी वेवस्था आमी पयलेंची आमी पाळन. आतां खंय मिसा गेल्यारय हांव घट्ट मीस सांगता. कित्याक म्हळ्यार मिसा गेल्या कडलो म्हजो ताळो क्लियर जाता. त्या खातीर आनी कंतारा सकट सांगले कडले आमचें ताळो सकट क्लियर जाता. त्या खातीर आमी घट्ट मिसांत मिसी म्हणचे आनी मागणें करीचे घट्ट. त्या वेळा आमकां जिवाकय बरें. आमी खाली मीस आयकोंक वचचें न्ही, आमी भेटोवंक वचचें. आमी भेटोवंक वचत जाल्यार आतां देवान सांगलें जालें आयंब नातल्ली, गाय नातल्ली आनी नितळ बकरो म्हाका बली भेटयचें म्हणलें देवान. अशें आसतना आमी बली भेटोवंक इगर्जे वचें. बली भेटोवंक वतना आमी आमची पिडा काणयोन आमी गेल्यार आमची बली देव काणयना. तशें जाल्ल्यान आमी भलायकी बरीच आसून नितळ आसून गेल्यार मात्र आमची बलिदान आमचें देवाक मानवता म्हणलें आमचें एक आमकां कळोन येता. आमच्या समर्थेंत आमी शिकल्या आमच्या आदारान. अशें आसतना आमी जाता तितलें आमची समर्थ पाळन आनी वो सगळो विशय हांवें सांगलो येद्दोळो ताका ॲड करीचे. आनी हें ॲड करतना तें सोडचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक देव म्हळ्यार आतां जेजूनी फाती येयल्लो एका देवाक
एका देवाक तो बाप म्हणटलो तशेंच आमी एका देवाकच पातयेवचे आमचो बाप येतोच तो. आमी जेजून चल्लेली वाट जेजू बरीत आमी आमचे जिणे जिवंक प्रयत्न करचे तितल्यांत. आनी खंय गेल्यार आमकां समाधान म्हणल्यार थंय समाधान मेळटा हांगा समाधान मेळटा म्हणून सोदून वचून कांय फायदो ना. त्या खातीर हांवें सांगचें येयलें साथ जाल्यार समजून काण घेया आनी नाका जाल्यार सोडया. तें तुमकां सोडिल्लें. आनी म्हजें हांवें कालें सोदून काडलां ह्या संवसारांत कशें बरें एक्सरसायज करून आमचें भलायकी बरी करून घेयत आनी कशें जाता तितलें उणें जेवन गरजे पुरतें जेवन आमचें कशें भलायकी बरी करून घेयत आनी आमचे भलायके खातीर टायमार भलायके खंय बिगडल्या जाल्यार वैजाक संपर्क करून समालोचन करून जाय तितलें वखद काण घेवन आनी आनी सगळ्यांच आमचें सगळें आमचें कर्तव्य करून कडेक आमी देवाक आमचें जिवीत समर्पून दिवचें तितल्यांत. आनी मुखलो कालें आसा तें आमी मुखार उरलें. देव बरें करूं.